दीदी चल ना मग चलो बचलो बचलो पायपा फोडल्या, चंबर फोडल्या. सीएमान आमकां आश्वासन दिला काउन्सिलरान सगळ्या की आम्ही आपण हे सगळे पळयता, लक्ष करता, सगळे असले तशें करून दिता. म्हाका मुख्यमंत्री आनीक सांगले की हांगासून असो लांबच्या लांब ITA पर्यंत रोड करता म्हणून नेवीच्या कंपाउंडाक तेकोन. हांवें सांगलें तुजो रोड बीड आमकां. मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें की आमी लोकांच्या हितान कितें डिसिजन घेतले आनी हांव मुख्यमंत्र्याक आभार मानता की कशें जावं तेणें रेस हांगासून व्हेली. मुख्यमंत्र्याक एक्चुअली पयल्या उपरांत कळ्ळें की त्या खातीर हांव मुख्यमंत्री आभार थँक्यू म्हणटा की आमच्या लोकांच्या हितान प्रजय मयेकरचो, मिलिंद नायकाचो, खंयचे एक्स काउन्सिलर, एक काउन्सिलर कोण एक्टिव्ह हेंचो ना. पयलीं म्हणल्यार भोगदेकारांचो विजय जालो म्हूण तुमकां आनी गणपती बाप्पाचो विजय आनी आमचो भोगदेकारांचो विजय जालो आनी हे आमच्या वाठारांत सगळे देव विश्वेश्वर सगळ्या देवांचो विजय जालो म्हणून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. युनिटी भोगदेकारांची अशी आसपाक जाय. पॉलिटिक्स कशी आसतली, BJP काँग्रेस सगळे बरें आहा आणि गणपती बाप्पाचो विजय आणि आमच्या भोगदेकारांचो विजय जालो आणि हे आमच्या वाठारांत सगळे देव विश्वेश्वर सगळ्या देवांचो विजय जालो म्हणून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. युनिटी भोगदेकारांची अशी आसपाक जाय. पॉलिटिक्स कशी आसतली, BJP काँग्रेस सगळे बरें आहा. म्हाका पर्सनली विचारलें जाल्यार पण नंबर 5 आनी 6च्या लोकांनी बऱ्यापैकी स्ट्रगल केलें आनी मागीर खूब दीस थोडे दीस पयल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां आपयलें सगळ्या कोणाक. म्हाका एक कॉल केलो. हांव पयलीं येयलो आनी अशोक कॉम्युनिकेशन मिटींग घेतली तेन्ना 100 लोक आसले आनी थंयच्यान मुवमेंट चालू जालो. पूण थंयच्यान चालू जालो अशें हांव क्लेम करना. म्हाजे कडेन सगळे एक्टिविस्ट हांगा सरले, सगळे कावन्सिलर, आजी माजी कावन्सिलर, मागीर आनी कोण आमचे लिडर आहा आनी बाकीचे हांगा सरले लोकल्स आहा, सगळे जाणटे मिनटाचे सगळ्यांनी एक पुढाकार घेतलो आनी एक सीएमा कडेन आमी पावोंक जाय. फर्स्ट मिटींग म्हाका इतलें उगड आसा तितून मेन की म्हाका सांगलें तेंच्यांनी पत्रां. हांवें म्हटलें पळय आतां हांव थंय टच ना, हो फॅक्ट टच ना सरकारा कडेन ना. तूं सीएमा कडेन आमकां पावय. मागीर तांकां हांवें सांगलें तुमी तुमची संख्या दाखयली जाल्यार आमी पावतले. आनी तशें 3rd डे घडलें. ही मिटींग आसली मंगळारची आनी ब्रेस्तारा तशें घडलें की लोक जमले हांगा फार कोणी 1000 लोक जमलो आनी तेन्ना अशें दिसलें की बाबा हांकां खरेंच दुखा. मागीर बाकीच्यांनी सगळ्यांनी आपापल्या परीन काम केल्लें. सगळ्या जाणांनी एक्टिविस्ट धरून सगळे आजी माजी कावन्सिलर सगळे धरून हांगा सरले आनी मेन म्हणजे ह्या भागांत दोनूय वॉर्डांतले लोक बऱ्यापैकी येयले आनी तेंच्यांनी एक हें दाखयलो, सपोर्ट दाखयलो की सपोर्ट म्हणजे आमकां हें नाका म्हणून. कारण सीएमाक 1-2 मिनटान पयल्या उपरांत कळोवन चुकलें की इट इज नॉट फिजिबल हियर अशें म्हाका दिसपाक लागलें. आनी म्हाका तर खबर आसलें आमचो भागच आमी हांगा रावले, हांगा जगले सगळे जाल्यार म्हाकाय दिसतालें. पण जेन्ना सगळ्या लोकांचे आवाज येवपाक लागले तेन्ना म्हाका क्लियर कळ्ळें की हें खरें अशें जावंक जायना. हेचे करून 1 म्हयनो कांय जायना पूण एक 10-15 दीस तरी लोकांक बऱ्यापैकी त्रास जाता. कारण जाणटे मनीस आहा, स्कुलाची भुरगीं आहा, एक संजय स्कूल आहा, 2-3 क्रिमेटोरियम आहा, हांगासर धाकटे बालवाडी आहा, लायनीन 4-5 देवळां. थोड्यांक खबर आहा 2च देवळां. बोगदेकार भारतल्यान, बोगदेकार हांगा गणपती मंदीर, तें शंकराचें देवूळ आहा हांव सांगता म्हटलं. तेच्या उपरांत नेक्स्ट संजय स्कूल, मागीर तें गणपतीचें देवूळ आहा आनी 2 मिनटार परत शंकर देवूळ आनी लोकल बसीस. लोकल बसीसांचो प्रॉब्लेम आसलो. लोक हांगासून वचपाचे येवपाच्या कामाक अशें हो डोंगराळ भाग असो आहा की हांगासून लोक सकयल्यान वयर चडटले येतले हें शक्य ना. अशी सगळी परिस्थिती जाल्यार म्हाकाय दिसलें लोकां बरोबर आमकां ज्या लोकांनी म्हाका 3 फावटी मंत्री केलो थंय म्हाका उबें रावपाक म्हणजे रावप म्हणजे म्हाजें व्हडलें हांवें तेंचेर उपकार केले अशें न्ही. म्हाका रावचोच पडलो. हांवें रावलो आनी आमी व्हडलेशें कांय कोणाचे सरकाराच्या आगेन कोणाच्या आगेन कोणीय कांय उलोवंक ना. आमचो डिमांड सांगलो सीएमान येवन पळोवचें. सीएमान तो डिमांड बऱ्यापैकी आसलो, खूब बरें दिसलें आनी विदीन म्हाका दिसता 1 वरा भितर हें क्लियर केलें. खूब म्हणजे एक आमच्या स्टेटीचो हेड त्यांनी अशें डिसिजन घेतलें ते खरेंच सीएमाक थँक्यू म्हणपाचें. आनी सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे ह्या सगळ्या 5 आनी 6 वॉर्डांतल्या सगळ्या आनी वांगडा कोणी सपोर्ट केला म्हणजे खूब कॉंग्रॅच्युलेशन्स. हांकां सगळ्यांक देवान अशीच ताकद दिवची एकठांय जावन रावपाक जेणे करून आपलें काम करून घेवपाक बरें पडटा. हें तांकां सांगलेलें पयलीं आनी तें तेंच्यांनी मानलें. हांगा कोणाक सिंगल मनशान केलें हेका लागून जाल्यार असो विशयच ना. कोण तरी भायर थाळोवन घालपाक सांगता तो सांगता मरे अशें. आतां कितें आसता थोड्यांक दिसता आसतलें हो जमलो म्हणून जालें तो जमलो. तेणी आपापल्या मनशाक कोणी आहा ते डेफिनेटली प्रेज करतले. म्हाका तें खबर ना आनी हांव कोणाक केन्ना म्हाका प्रेज करून म्हाज्या लायफान सांगूना फुडल्या आयुश्यानूय सांगचो ना. थँक्यू. म्हणजे वास्तवीक जी फॉर्म्युला 4 जी रॅली हांगा ऑर्गनायज केल्ली
त्या रॅलीच्या दरम्यान आमकां रॅली बद्दल कांयच लिटिगेशन नासलें. फक्त हांगासर जसो स्ट्रेच आहा त्या लोकांक असंख्य त्रास असले ह्या रॅली बद्दल. आनी हांव मानता की रॅली ऑब्स्ट्रक्शन सुद्दां लोक करूंक शकनासले, पूण लोकांक जाणारो त्रास जो आहा पळय तो आमी व्यक्त करपाचो प्रयत्न करताले. जो खंयच्याच ऑथॉरिटीन म्हणजे आमच्या आमदारान त्या खंयचे ऑर्गनायझर आहा पळय तांकां हाडून आमचे कडेन प्रस्तुतीकरण कांयच करूंक ना. कसलोय प्रोजेक्ट आसलो न्हू जाल्यार कितें आसता तेजे एक प्रोजेक्ट लोकां पर्यंत दाखोवचो पडटा पयलो. तो म्हाका दिसता कितलेशेच दीस जाले, कालचे डेट पर्यंत घे, 10 तारीख पर्यंत घे, कोणीच तेजें प्रेजेंटेशन करूंक ना. करून तेच्या बदलेक तोडफोड चालू केल्ली, जेच्या बद्दल लोक संभ्रमानासले की कशें जातलें. पूण जेन्ना कांय गोश्टी कळपाक लागल्यो तेन्ना खरेंच लोकांक त्रास जातलो हें सिद्ध जालें. त्या खातीर लोकांच्या त्रासा खातीर लोक भायर सरले पळय तेन्ना ही गोष्ट मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावली आनी मुख्यमंत्र्यान तेजेर योग्य असो तोडगो काडलो आनी ही हांगासरल्यान पोस्टपोन केली किंवा हांगासरल्यान दुसरे कडेन शिफ्ट केली. आमी आभारी आहा तेजे. आमकांय दूख दिसता की अशें ऑर्गनायझेशन आसलें व्हडले इव्हेंट हांगासर वयता, पूण ते शक्य ना ते मानून घेवंक जाय आमी की खंयचो इव्हेंट खंयसर चलता पळय तेच्या बद्दल योग्यता पातळार म्हणजे तेजो एक DPR डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हाडून किंवा तेजो खंयच्यान तरी सारकी कन्सेन्सस घेवपाक जाय वेदर इट इज फिजिबल ऑर नॉट फिजिबल. फिजिबिलिटी पळोवनूच प्रोजेक्ट हाडलेलो जाल्यार अवश्य आमी मुरगांवकार एक्सेप्ट करताले. पूण जेन्ना तो नॉन फिजिबल आहा, हांगासर कितलेशेच रस्ते आहा जाका बॉटलनेक आहा प्लस इमर्जन्सी कितलेशेच आहा, स्कूल आहा, टेम्पल्स आहा, क्रिमेटोरियम्स आहा. त्या सगळ्या गोष्टी खातीर आज मुख्यमंत्र्याचे आमी आभारी आहा. तेणी तो हो वेन्यू दुसरे कडेन शिफ्ट केलो आनी तुजी डेटूय चेंज करता. अवश्य आमी मुरगांवकारूय तो इव्हेंट खंय करता थंय पळोवपाक आमी एन्जॉय करपाक वयतले डेफिनेट. पहिली गोष्ट म्हटल्यार ह्यो विजय आसा पळय, विजय आयज जो रॅली कॅन्सल जावपाक ही सगळे जावपाक हांव भोगदेकारांचे आनी जेटकारांचे आभार मानता. पांया पडून तांकां नमस्कार करता की खंय तरी एक मुख्यमंत्र्यान हे लोकांचे गाराणे आयकून परिस्थिती पळोवन ह्या वाड्याची हे एरियेची परिस्थिती पळोवन मुख्यमंत्र्यान ह्यो वेन्यू चेंज केलो म्हणून मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की आमचे आमी बेश्टे काल सकाळी येयल्ले पार्टीचे आमी भाड्याक बेश्टे हांगा हेका येवंक ना, लिजार घेवंक ना आमकां आमदार म्हणून. आमी हे 15 वर्सां हे पार्टीचें कार्य केलां, ल्हानासून व्हड जालें आमकां ह्याच पार्टीन वयर काडले आनी आमी ह्या पार्टीचें कार्य करता करता आमकां लोकां कडेन रावपाक जाय. कित्याक आमी आयज कावन्सिलर जाले जाल्यार हे लोकांच्या जिवाचेर, आमी लोकांच्या जिवार वयर सरले म्हणून आमकां आमचें डिसिजन आसलें की आमी लोकां कडेन रावप. बाकी कितें आसूं जाल्यार पयली गोश्ट म्हणल्यार ह्या आमदारान कोणाक कॉन्फिडन्स घेवंक ना, कोणाक कांय सांगूंक ना, तोडफोड केली आयती हांगा सगळी आनी मस्ती करपाक लागलो. अरे हांव कितें म्हणटा तुका जर कितें करपाचें आहा न्हू जाल्यार तूं लोकांक कॉन्फिडन्स घे मरे. तुजे आमदार तुमचे कडेन कोणूच लोक येना जाल्यार तुजी कसली आमदारकी तरी. सो म्हाका जे आनी तुका ताका आनीक सांगूं सोदता, तूं ती पक्षाची शिस्त ह्या पळय ती आमकां शिकोवं नाका. तूंच पयली ह्या पक्षान पयली ह्यो शिस्त शीक, थोडी कशी हें आसता पक्षाची शिस्त तूं शीक आनी तूं आमच्या तुज्या कार्यकर्त्यांक शिकय. आमकां तूं सांगपाची गरज ना. आमी हे पक्षाची शिस्त 15 वर्सां आमी मनोहरबाईच्या टायमासून हे पक्षान काम करता, प्रमोद सावंत अंडर काम केलां आनी 15 वर्सां ह्या मतदारसंघात आमी जिखल्या कळ्ळें न्हू. सो आमकां तेणें सांगपाची गरज ना. तशेंच हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलें की हांगासर तोडफोड जाल्ली आहा, पायपलायनी फुटलेल्या. मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलां की हे सगळें रिस्टोर करून दितलो आपूण आश्वासन दिता. दुसरें आनी एक तिसरो पॉयंट म्हटल्यार की हांगासर उदक येना. 3 वर्सां 2.5-3 वर्सां जालीं उदकाचो इशू आहा बोगद्या एरियेन. म्हाका खबर ना कित्याक लागून जाता तो. सो हांवें मुख्यमंत्री तें सांगलां की उदकाचे प्रॉब्लम जाता सर आनी लायटीचो प्रॉब्लम आहा. सो म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगलां की खंय तरी आमी हेजो सुटावो करपाक प्रयत्न करतले आनी आमी बोगद्याकारांकूय हें दवरतले, न्याय दितले म्हणून. इतलें सांगता. मुख्यमंत्री थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. जे लोक आमच्या स्थानीक एक्टिविस्ट रावले जावं काँग्रेसवाले कोण येयले तांकां सगळ्यांक आमी आपूण ते सगळे येयले एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले आनी एक निशेध हें जालें आनी खंय तरी बऱ्या मार्गान फुडें वचून आमकां ह्यो आयज सुटावो जालो म्हणून थँक्यू म्हणटा मुख्यमंत्र्यान. सगळे एक्टिविस्ट सगळे आमचे सगळे कोण येयले तांकां सगळे थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. काल आमकां जेन्ना आमी एक्चुली आदले दीस आमची कावन्सील मिटींग जाली आनी मिटिंगेन आमी मुद्द्याचेर आमी लोक विचारले तेन्ना आमकां अनसॅटिस्फाय आन्सर मेळ्ळे तेन्ना आमी मिटींग बॉयकट केली. आनी सून तेज्या आफ्टर आमकां CMान आमकां डिस्कशनाक आपयलें काल आनी CMान आमकां पयलीं एक्सप्लेन करून सांगलो हो प्रोजेक्ट बरो गोंयचे आपूण गोंयचे इकॉनॉमीचे दृश्टीन पळयता म्हणून सांगलें. पूण आमी सांगलें सर तूं पळयता तें बरें आहा पूण तूं एक आमी रिक्वेस्ट केली की तूं पयलीं हांगा येवन तें कितें आहा तें पळय पयलीं आनी मागीर तूं डिसिजन घे. आनी जेन्ना CM आमच्या पयलीं येवन हांगा विजीट केली आनी CMाक कळ्ळें की हो 400 मिनट स्ट्रेच जो खरोच डिफिकल्ट सिच्युएशन आसा आनी लोक निग्लेक्ट हें करूंक सोदता, लोकांक प्रोजेक्ट नाका आनी CMान हे लोकांच्या हितान बरें डिसिजन घेतलें आनी हो विनू पोस्टपोन करून दुसऱ्या जाग्यार येयलो. म्हणून हांव CMाचें देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमचें म्हणणें आयकून गेलें. तशेंच आमकां
हे आमच्या बोगद्या वाठारान आनी आमच्या जेटी वाठारान जे आमचे संकट येयल्ले तांकां आमकां हे बाकीचे लोक आमकां येयल्ले आमचे एक्टिविस्ट भाव शंकर फौजी जावं बाकी आनी जावं आनी बाकीचे डिफरंट आमचे गोंयचे डिफरंट पार्टीचे लिडर जावं गोवा फॉरवर्ड जावं काँग्रेस जावं आमची तृणमूल काँग्रेस सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो हांकां सगळे लोकांनी आपयले तशेंच आमचो एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायको हेचोय आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी एक लोकांचे बळग्याचेर आमी हे विशय फुडें येयलो आनी वेवस्थीत तो आमच्या म्युन्सिपाल्टीन मांडलो आनी सीएमा कडेन मांडलो आनी सीएमान आमकां तेजेर तोडगो काडून दिलो आनी इवन आमकां सीएमान सांगलें जे म्हाज्या वार्डान जे डंप करून दवरलात मड हांवें ती सांगली सीएमान सांगलां ती आमी आपूण डायरेक्शन दिता की रिस्टोर करतले तशेंच आमचे म्युन्सिपाल्टीच्या कावन्सिलरान आमकां हे मुद्द्याचेर आमकां बरो सपोर्ट दिलो आनी ते सगळे 25 जाण आमी सीएमा कडेन आयले म्हण तेंचे हांव चडांत चड देव बरें करता.